निकतेच जाल्ले विधानसभेत घरां कायदेशीर करतले म्हणून सांगून सरकारान गोंयकारांक थाकाय दिल्ल्याचे उलोवन दाखयल्ले खरें, पूण प्रत्यक्षात गोंयकारांचेर अन्यायच घडला अशें गोवा कुळ मुणकार संघर्ष समितीन देखी सयत दाखोवन दिले। गोवा कुळ मुणकार संघर्ष समिती म्हणटा, सरकारान हालींच जाल्ले विधानसभेत 20 कलमी कार्यक्रमा अंतर्गत बेकायदेशीर घरां नियमीत केल्यात, पूण अशें आसूनय निलेश च्यारीचे घर कशें कितें मोडून उडयले तांणी सरकारा कडेन जाप मागल्या। आदी आयकुया सुकूर परवरेच्या पिडेस्त निलेश च्यारीचे उतफर्के। म्हाका फक्त इतलेंच सांगपाचें आहा की म्हाजें जें घर आसलें तें 1976 अलॉट जाल्लें आनी तें लिगली बापायक गोंयकार म्हणून अलॉट केल्लें तेन्ना 1987 आमी थंय रावतालीं। फक्त फॅमिली वाडली म्हणून आमी ते ग्राउंड +1 बांदलें। ते शेजाऱ्याक कोण रावता तिका नसाय जाल्यार तिणें कंप्लेंट केली। बरें आहा, कंप्लेंट केली, पंचायतीन म्हाजेर एक्शन घेतली, तशी तिजेरूय एक्शन घेवंक जाय आसली। तिजेर कांयच एक्शन, तिजेर 3 कंप्लेंटी दिल्यो जाल्यार कांय, कारण ती जी रावता पळय न्हू तें हरिश्चंद्र म्हापशेकाराचें घर, जागो तो हरिश्चंद्र म्हापशेकाराक अलॉट जालो। तिणें तें बांदलां पळय न्हू ते हरिश्चंद्र म्हापशेकाराच्या प्लॉटार घर बांदलां आनी तें सगळें इलिगली बांदलां, कारण तें थापयेचें बांदलां, तें कोनवाशाचें बांदलां। तशी बांदपाक 20% अलावड नासली। पंचायतीनच तें सगळें केल्लें नाटक तेन्ना, ते तिका चुप्प पेरले ते तितले सगळें करूनय तिची कंप्लेंट म्हाजी कांयच अटेंड केली ना। तें म्हाजें घर मोडपाचें आनी आतां जेन्ना पळय हें मोडून बीन जालें तेन्ना आतां सरकारान कायदो काडला की सगळीं घरां लिगलायज जाता आनी म्हाजेर तो अन्याय न्हू। म्हाजे आवय बापूय आतां 50 वर्सांचो संवसार तेंचो त्या घरान आशिल्लो, तो सगळो सरकारान कांय न्ही म्हटल्यार विध्वंस करून उडयलो, सोंपयलो सगळो। आतां तांकां कशें परते रिहॅबिलिटेट करप आनी कशें तांकां सावरप तें समजना। थंयसर तशें पळोवंक गेल्यार आनीक कितलींशींच घरां आसा। म्हाज्या कुशीकूच एक घर आसा, तेणें 3 फ्लोर काडल्या आनी ते 2 घरां 2 जागे घेतल्या तेणें। एक जाग्यार हांव घर बांदलां तो रावता, भायलो तो रावता, घाटी म्हणूंक जायना, मायग्रंट तो रावता थंयसर। दुसरें घर बांदलां, 3 फ्लोर काडल्या आनी जवळ जवळ ₹1,00,000 भाडें घेता त्या 3 फ्लोरांक। सगळे कसिनोची चेडवां दवरल्या भाड्याक। इतली इलिगलिटी इतली पर्यंत चलता आसतना सरकार म्हाजें घर एकूच दिसता इलिगल आनी मोडटा। हेंच हांव सीएमाक ह्या तुमच्या मार्फत सांगता। आनी आतां पळयात सरकारी यंत्रणा आनी पंचायतीच्या पक्षपातीपणाचेर कुळ मुणकार समितीन दवरिल्ले बोट। जो 20 प्रोग्राम्स आसा ह्या बाराचे 200 घरां अजूनय इलिगल आसा। हांगा अजून 200 लोक रावतात, हे सगळे भायले लोक, हे सगळे भायले लोक आसात। आमी म्हणटात 20 प्रोग्राम लोकांच्या खातीर, जाल्यार भायले लोक येयले कित्याक? पंचायत खंय आसा? सुकूर पंचायत हाचेर कित्याक डोळे झाकपणा करता? ही आमदाराक दिसना भायले लोक थंय आसात ते? सुकूर पंचायतीच्या वाडयेक दिसना? कसलो निर्णय घेता सरकार? अरे तुम्ही जर सगळ्यांक न्याय दितात जाल्यार सगळ्यांक न्याय करपाक जाय। चारीक एक आनी बाकीच्या लोकांक तोच, चारीक एक आनी बाकीच्या दिसांक हेका न्याय म्हणटात, हेका अन्याय म्हणटात। कारण आतां दुसरी गजाल अशी आसा की ऑल गोवा 6500 हाऊजीस जे आसात पळय ते 20 प्रोग्रामाच्या सकयल येतात ऑल गोवाचे। त्यातल्या त्या 3500 हाऊस जे आसा पळय ते बार्देस तालुक्यात वेकंट जागा ना म्हणून पेंडिंग आसा, एप्लिकंटां पेंडिंग आसा। 3500 जागा ना म्हणटा दिवपाक। आतां हे गरीब लोक, आतां ह्या 3500 गरीब लोक कोण आसात? गोंयकार आसात काय गोंयकार भायले आसात? आमदारान हे बऱ्यापैकी काम करूंक शकता। चारीच्या नादाक लागच्या परस, घर मोडच्या परस हेंची जी घरां आसली 3500 लोक जे बार्देस तालुक्यान येतात सगळे, ते बार्देस तालुक्यात तेज्या कितले एरिये घेतात अजून ती त्यांनी बऱ्यातले गोंयकार, नीज गोंयकार, मूळ गोंयकार आनी गरीबातले गरीब गोंयकार सोदून तांकां ती घरां दिवंक जातली। हे ह्या आमदारा जायना, हे आमदारा कडेन असले बरें काम जायना। तो खंयच्यान घाटा वयल्यान येवना, तो घाटी न्ही, तो नीज गोंयकार। पूण नीज गोंयकाराक डावलून जे कोण भायले मायग्रंट्स आहात, जे घाटा वयल्यान देंवल्यात, त्या लोकांक कसलो न्याय? आनी कित्याक लागून न्याय? तुमी ऑर्डर पळयात की हायकोर्टांतली ऑर्डर जेन्ना निलेशान आमचे डायरेक्टर ऑफ पंचायती कडेन गेलो, डायरेक्टर ऑफ पंचायती कडेन लीड केली की बाबा म्हजें घर मोडनाका म्हणून, म्हाका टायम दियात म्हणून, ताजें आयकुना, ताजी ऑर्डर काडली मोडपाची। ताजे नंतर तो हायकोर्टान गेलो, हायकोर्टांनी पळय ऑर्डर दिली की बाबा जितली पळय इलिगल घरां आसात जी सरपास जाल्यात मोर दॅन 60 स्क्वेअर मिटर,
जी फर्स्ट फ्लोर, सेकंड फ्लोर, थर्ड फ्लोर बांधल्यात, तांचे योग्य ती कारवाई करची म्हणून डेप्युटी कलेक्टरान कारवाई करची. आणि हे खुद कितें काय म्हणल्यार स्टेटीचो ॲडव्होकेट जनरल जो पळय आसा ताणें एडमीट केलो की हांचेर सगळ्यांचेर व्यवस्थीत कितें काय म्हणल्यार तांची पळोवणी जावची, इन्स्पेक्शन जावचें आनी ताची कारवाई जावची. आतां हें जेन्ना इम्प्लिमेंटेशन करपाचें आशिल्लें तेन्ना हाजे पयलीं जेन्ना कोर्टाक ही आशिल्ली केस तेन्ना आमी सरकाराक प्लीड केल्ली, सीएमाक सांगिल्लें आमच्या संघटने तर्फे की बाबा रे हाजें घर जें मोडपाक येवपाचें आसा आमकां खबर आशिल्लें, फाल्यां कोर्ट ऑर्डर दितली म्हणून की प्लीज तूं एमेंडमेंट कर, आमकां कोणाचीच घरां मोडपाची नात, आमकां कोणाकूच दुखोवपाचें ना. कोण कितें लिगल रावता ताका हक आनी अधिकार मेळपाकूच जाय. पूण तशें जालें ना. लास्टाक निलेश च्यारीचें सूड बुद्धी घेवन टार्गेट करून एकल्याकच घर मोडून उडयलें. आमच्या गोंयच्या लोकांनी विचार करपाक जाय की बाबा हें सरकार जें पळय आसा तें गोंयकारां लागून वावर करता काय वोट बँकीक लागून काम करता. तें आमकां भिरांत दिसता मुखार आतां 27 इलेक्शन येतात. हे टोटल आतां नांवां काडपाक लागल्यात, खंयचे तरी भलतेच कितें म्हणल्यार भितर वोटर लिस्टांत घालपाक कॉमेस केला. तुमी पयलीं बिहाराक, महाराष्ट्रांत केलें, आतां गोंयाक सुद्दां कळाव लावपाचें नात. आनी आमचे लोक न्हिदिल्ले आसा सामके जमीन दोस्त जाल्यात, लाचार जाल्यात, बरबाद जाल्यात, गुलाम जावपाच्या परिस्थितींत आहात.